Really? I don't even know how to. या ओके सो आमची जाल्ली आसा गुड मॉर्निंग केन्ना 12:30 सुमार 12:30 सुमार. या आय वेंट टू स्लीप लेट नो बाय ओ हो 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 तेणी खरेंच बरें काम केलां यू नो कुकिंग म्हणटा पळय ती आमचे लुडो बाबा कडल्यान शिकपाचें ते पेंट टेक्स्चर केला पळय पळय हेका पळया शायन पळया कसली येता ती हँडल पळया गोल्ड कलराचो फर्स्ट टायम म्हाका दिसना आख्ख्या इंडियन कोणाच्या सायकलीक गोल्ड कलराचो हँडल बार आहा ओके वाव वाव so Ludo my bro can you please explain me about this what fish is this This is snapper okay with the butter garlic. oh Try. oh my goodness mouth watering आमचे फेवरेट गोयचे वर्ड रूच आयली रूच आयली सारखे मवा आवय बोनूच पळय कसले धासो दिसता ते. what do you want to Most say about beautiful this fish I ever seen. yummy Beautiful. it's yummy too Very good. okay so guys let's do it चला चला try करा try it Try. yeah of course try it Really? I don't even know how to. yeah do it like that Do only it. You need another. Another take one more You for need one other. yeah take one more yeah Okay. Yeah, maybe. Yeah. okay I don't know. it's like a piece of cake Exactly. exactly no Yeah. Give it a try. and use this To put on, yeah. yeah Mm. Garlic. Love garlic. I want to see your reaction wow It's melting on your tongue. It's beautiful cooked. Very nice. yummy Yummy. तुका रूज येयले आसतली नो आवय तुका रूज येयले आसतली नो डेफिनेटली need to try it now. No cooking? करूया मरे ट्राय करूया मरे Spot ती हय on. म्हणटा So good. तुम्ही पळोवंक शकता ते केदें व्हडलें नुस्तें आहा पळय तें सो आनी तेणी खरेंच बरें काम केलां यू नो कुकिंग म्हणटा पळय ती आमचे लुडो बाबा कडल्यान शिकपाचें गायज तुमी कोणूय येता हांगासर फार्माचेर न्हू तांकां पयलींच इन एडवान्स तुमी सांगूं शकता यू नो लुडो बाब आमकां हें जाय हें नुस्तें जाय तें नुस्तें जाय यू नो ह्या भाशेन फ्राय जाय आतां हे बटर गार्लीक आनी कितें कितें खूब कितें कितें तेजे कडेन यू नो ताका ही इज व्हेरी टॅलंटेड यू नो इज अ व्हेरी गूड शेफ सो तुमी येता प्लीज यू नो तांकां सांगचें कितें जाय पळय तें एट द मुमेंट रावनाका ओके सो येता तेन्ना पयलींच सांगा न्हू गा सो गायज तुमकां खरें सांगू फिश इतले बरें आहा आनी ताका पयल्याकच सारके रूच येता तुमकां बी आतां रूच येयली आसतली पण तेणी फक्त पळोवपाचें तें हांव खाता सारकें मरे आं वी आर रेडी लेट्स डू इट ready? येस सो चल यो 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 Okay. हें मातशी फाटी घेता Yeah, better. So let's do it. Amazing, right? Yummy, delicious, mouth-watering. Never tasted better before. Never. Presentation करपाची Wow. टॅक्निकूच अलग हा लोक हो मोतीन चित्ता बट फेब 29 ते हॉरांनी प्लेटीन येता एक्झॅक्टली सो गायज तुमी चित्ता आसतले न्हू हे खंय आमकां ट्राय करूंक मेळटले सो फेब 29 फार्माचेर यू नो तुमी येवचे ट्राय करचे यू नो आमी तुमकां पळय ह्या फावटी स्विमींग पूल एन्जॉय करता तें दाखोवंक ना तुमकां आमी फूड दाखयला कित्याक कित्याक हांगा हें सगळें अशें मेळटा पळय Wow. Wanna try? See? Very good. 1, 2, and Oh, yummy. yummy मरे वाव सो तू ट्राय कर आता Very nice. Bro, it is really yum. You need to try. आता म्हाका जायना कंट्रोल यू नो आय जस्ट कांट वेट ओके cutting it like a cake
केक कशी कट करची पडटा कित्याक हेजी सायजूच येदी व्हडली आहा न्हू ते धाकटें This नुस्तें is ना way more better than a cake, bro. ऑफकोर्स हेतून आनी खावपाचें आमी गोंयकारांनी कितें नाकाल्लें पळय ओ माय गुडनस You're in heaven. हेवन Heaven. आतां व्हेरी इम्पॉर्टंट गोष्ट दाखयता तुमकां पळय हें जावन आसा बटर गार्लीक मिक्स करून तेणें एक बरें पेस्ट केल्ली आसा आनी ती दाखयता म्हाका दाखयता काय हेका दाखयता तुकाय दाखयता त्या काय दाखय हांगा दाखय मग हांगा दाखय पळय हे पळय ओ हो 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 आय एम सॉरी गायज तुमकां व्हिडिओ पळोवची पडटा आनी आमी हांगा टेस्ट करता सो सॉरी बट प्लीज कॅमेरा बंद करता चालू करता काम वयस ते काय बरें दिसता पळय वाव सो गाईज हे एन्जॉयमेंट जाय न्हू ओनली वन प्लेस फार्म फॅब 29 चला या तुम्ही बीन सो ते न्हू आपणाच्या लँग्वेजीन तुमकां कितें सांगूंक सोदता ओके सो पळोवया कितें म्हणटा या गो फॉर इट Jeg hedder Henriette. Jeg kommer fra Danmark. Indtil med mit andet land, og jeg elsker at være her. Og Kira Monta. ikke mindst her hos... कितें म्हणटा तें सांगा हांव तुमकां एक हिंट दिता Sorry, I forgot the name of it. But February 29 is perfect. Elsker det. Vild med det. The next day. सो हे गाईज वेलकम बॅक टू माय चॅनल गुड मॉर्निंग आमची गुड मॉर्निंग जाल्या आतां 12 सुमार आनी फूल पावर रेडी जावन भायर सरल्या आतां आमी ओके आनी आयचो मॉर्निंग आमी पळयलेलो आसा खंयसर सांग फॅब 29 फार्माचेर फूल पावर सारको उजो बट इट वॉज नायस बरी जॅम पडली म्हाका आनी रूम्स बीन सारके कोजी टू गूड म्हणटा पळय ते टू गूड आय जस्ट वोक अप 1 hour ago. Yeah, I went to sleep late, no? So how was your day? Again on the pool. Today is by the pool, yeah. Pool is good now. The pool is very nice. Ice bora pool. सोड बरा सकाळच्या टायमार आनीक मजा न्हू ओके सो आमची जाल्ली आसा गुड मॉर्निंग केन्ना 12:30 सुमार 12:30 सुमार आणि आम्ही आता ब्रेकफास्ट करता हय आमी ब्रेकफास्ट करपाक येयला तुमकां तेंच खबर आसा हांव कोण जाणा म्हाका चाव बीन पियेता पळय ते म्हाका येदे ग्लास जावोत आमच्या गोंयकारांक येदे ग्लास जायत बाबा चायेचे आय डोंट नो अबाउट पीपल बट म्हाका सो गायज आमचो दनपारचो जाल्लो आसा कितें जाल्लो आसा ब्रेकफास्ट दनपारचो आनी हे ते पळय आमचे फ्रेंड चश्मा घातला ते न्हिदला काय कितें आहा कांयच कळना ओके सो गायज आतां आमी फ्रुट्स खाता तुम्ही पळय सांगा हांगाले पळय लोकल फ्रूट सारखे ओके आणि इतले यम्मी आहा खबर आसा तुमकां सांगता यम्मी सारखे पायनॅपल बेस्ट सो गाईज आता आम्ही बाहेर चाललेली आहात घराकडे रे हवे मज्जा येईल फुल पावर सारखे सो गाईज कितें आसा ना आता न्हू गरमी पडपाक स्टार्ट जाल्लेली आसा सो तुमकां बी बरी मजा करपाक जाय जाल्यार तुमी वचा फार्म फॅब 29 खरें सांगूंक गाय त्याच्या भुरग्यां खातीर बी फूल आसा आनी व्हडल्यां खातीर बी आसा सो तुमी जाय तशी एन्जॉय करपाक शकता हा वो चिकन डुलके मक्खन आमची सायकल जाता रेडी बरें अरे हँडल कोंकणीन उलय रे कोंकणीन डेंजर न्हू भांगराचे ते हय रे दुबय दिल्लले करपाक बरें ना भांगराचे एक नंबर ते पयसून दिसता
पयसून दिसता म्हणल्यार आनीक पयस गेले. दिसता रे अल्ट्रा वाईट ना रे. अल्ट्रा वाईट कित्याक जाय का आता तरी अल्ट्रा वाईटूच आहा. ना वयस पयात गायस पयात तुकावाला काय मरे हो सही से पयात आमची सायकल चाललेली रेडी. आणि तू कितें म्हणी रे म्हण रे अरे म्हण रे अरे म्हण रे कितें म्हणी रे म्हण तरी ते न्हू आनीक कितें तरी म्हणी तू आता आता सावन की कितें तरी हा वारे घालता वारे सायकलीक आमी. सो गाईज ही सायकल जी हा खबर आहा आमी फ्रॉम स्क्रॅच फुली रेडी केल्या बाया. 500 रुपयांक घेतलेली. कितल्यान 500 रुपयांक न्हू घेतलेली 500 रुपयांक आणि सगळी रेडी केल्या सगळी सगळे सीट बीट सगळे नाही. तू नाचताय सरे परत नाच रे परत नाच. माझ्या सायजीची आहा ती. चलो चालू झालो. हो चालू ता. गाईज ही सायकल पळोवंक शकता तुम्ही काय बरी दिसता पळय पळोवपाक. तेका पळय स्टंट पेडल हेका काय टेक्स्चर केला पळय पेंटाक. दाखव हा कॅमेरा दी घे पळय पळोवपाक शकता तुम्ही हे पेंट टेक्स्चर केला पळय. पळय हेका पळय शायन पळय कसली येता ती. मागीर हे बीन घातला पळय हे सगळे सेटअप केला. हँडल पळय गोल्ड कलराचो फर्स्ट टायम म्हाका दिसना आख्ख्या इंडियन कोणाच्या सायकलीक गोल्ड कलराचो हँडल बार हा. फर्स्ट इन इंडिया इंडियाज फर्स्ट सायकल विथ गोल्डन हँडल बार. पळय कास्ताच दिसता पळोवपाक. पळय कसली कचकचीत दिसता सायकल पळोवपाक ती. कोण म्हणटलो ही सायकल सेकंड हँड घेवन रेडी केल्या म्हणून हांवें घरानूच पेंट मारला गायज हा. है मरे बेल पीछे भैया ये नहीं रहता कितना स्पीड जाते हैं ना हम लोग. मैं भी सो गायज आम्ही येयल्लेले सायकलिंग हेंग आनी कितें जालें गो आणि आमच्या एका भुरग्याचे न्हू सायकलीचे हँडल अशें सायकलीचे हँडल टाणाटाण जाले पळय. आता ते भावा कडल्यान मातशें वेल्डिंग मारून घेता हँडलाक. नाल्यार आमी आतां पावले कितले पयस पळयात बेश्टे आनी हँडल भायर सरलेले लोफडे न्हू सारकें मरे विकाशा. आतां पळोवया फूल पावर सारकें सारकें मरे. तू घे रे हेजी वजन तुका जायना व्हरपाक. आग चिल्ला मरे तो आग चिल्ला चायनीज जपानीज. सो गायज तुम्ही पळयल्लो आसतलो आमचो 2-3 दिसाचो सिरीज एट फेब 21 फेब 29 फार्माचेर मशीद सारके चणाक ओके. आनी इट वॉज अमेझींग गायज खरेंच म्हाका जाल्यार बाबा खूब लायक जालें खूब. द वे यू नो तेंचो आख्खो प्रेजेंटेशन करपाची स्टायल बार्बेक्यू स्टायल ओके. आनी यम्मी फूड आनी चड रेटी ना ओके. हांव तुमकां खरें सांगता हांवें आख्ख्या गोंयान इतले फार्म पळयला बऱ्या बऱ्या फार्माचेर गेल्लो आसा पण हांवें अश्यो रेटी आयज पर्यंत खंयसरूच पळोवंक ना. व्हेरी चीप आनी जाय तसलें नुस्तें मेन म्हणटा तें तेंकां तेंचे कडल्यान तुमकां नुस्तें सारकें फ्रेश मेळटा ओके. तुमकां दाखयतात ते कसलें जाय हें जाय हें जाय अमकी रेटी हे रेटी हे रेटी तुमी चूज करपाचें आनी करपाचें ओके. कोजी रूम्स AC रूम्स गूड एनवायरमेंट कोल्ड बेस्ट सारकें स्विमींग पूल नितळ सारकें होममेड फूड फॅमिली सारकी थंयसर नाकाल्ले घाटी मामा बीन ना बरे लोक सगळे ओके. आनी दीस प्रॉपर्टी बिलोंग टू वन ऑफ माय व्हेरी स्वीट ब्रदर लुडो आनी पप्पायक कोण वळखता जाल्यार बरें आसा. वळखता न्हू खूब जाण वळखता तेका ओके. ही इज अ बस्तिका हस्ती ओके. सो गायज आयज हांवें तुमकां एक सायकल दाखयली आसतली ती हांवें फूल रिस्टोर केल्लेली आसा. आनी ते सायकलीक कितले कॉमेंट्स पळोवया येता ते आयज नाल्यार म्हाका इंस्टाग्रामाचेर मॅसेज करची तुमकां आवडले जाल्यार. आनी चॅनलाचेर नवे आसा लायक शेअर सबस्क्रायब. आमी मेळटा तुमकां नवे आनी इंट्रस्टींग व्हिडियोन. टील देन बाय. फाल्यां समथींग स्पेशल इज कमींग सो पळयत रावात तुमी फाल्यां कितें येता पळय तें. आमच्या एका भावाचो बर्थडे जावन आसा सो लेट्स सेलिब्रेट.